Like, subscribe, and get notified. Villagers from Latambarse have alleged 10 crore rupees scam involving land given by the local comunidad to the Goa Industrial Development Corporation for an industrial estate. Despite over 1.5 lakh SQ meters of land being handed over, locals claim they haven't received the promised compensation, which was allegedly paid to non-local tenants instead. Mainly म्हणजे कशें आज जी एक 625/1 हो एक सर्वे नंबर हा जो IDCन एक्वायर्ड केल्लो तेतूर कुमदाद लाटंबारचे ओनर आसलेली आनी विठ्ठल सुकडो माटणेकार मोसो सुकडो माटणेकार आनी सकाराम सुकडो माटणेकार हे टेनंट आसलेले. पूण जे हे पयशे आसा जे एक्वायर्ड केली टोटल कॉम्पेन्सेशन तेन्ना मेळ्ळेले ते 10,65,94,000 इतले ते कॉम्पेन्सेशन तेन्ना एक्वायर्ड केल्ले तेजी व्हॅल्यू आसलेली. बट हेजो एकूय रुपया आमच्या कुमदादीक एकूय रुपया हेचो येवंक ना. तेन्ना हो जो आमी हो विजय सरदेसांचो आमच्या असेंब्लीन हो विशय मांडलेलो की हेजेर एक इन्क्वायरी जावपाक जाय, कारण ओनर आसा ते ओनराक एकूय पयशे येवंक ना हेतूंतले सांगचें म्हटल्यार. आनी ह्याच विशयाचेर आमच्याच ह्या देवळान कितलीशींच जावपाणां जाली ह्या पयशांचेर. जनरल बॉडी मिटींग जाली, ही पळय म्हाज्या कडेन पेपर आसा ते जनरल बॉडी मिटींगेचे. तेन्ना हे पयशे गेले खंय, पळय हे पयशे गेले खंय हेच्या बद्दलच थंयसर बोवाळ जाल्लो, पूण हेजेर कोणीच चवकशी करूंक ना. लँड गेल्लो आहा तो ते पयशे तेंच्यांनी देवस्थानाक दिता म्हणून सांगले देवळाक, ते तेंच्यांनी काय दिवंक ना. ते तेंच्यांनी देवाक तरी दिवचे आनी काय उत्पन्न ना न्हू. आनी जमीन एक्वायर करतना काय करतना कुमदादचे लोक मिटींग मेंबर आसता पळय, अध्यक्ष, खजिनदार, ट्रेजरर, ते केन्ना गांवांक इनवॉल्व हें एकजूट करून काय सांगना. भायल्या भायर हे विशय घेवन आपणाक जाय ते करता. हेचेर मिनिस्टरान जावं हेणी कोणी तरी लक्ष घालून गांवांक एक न्याय दिवचो अशी आमची मागणी. देवळाक कितके डोनेशन दिता? 1.5 कोटी दिता म्हणून सांगलेले देवाक तेंच्यांनी, टाटान घालता म्हणून. ते अजून पर्यंत घालूंक ना. फाटली लास्ट समिती केन्ना जाल्ली अशी? लास्ट 5 वर्सां जाली कमिटी जाल्या नवीन अशी.